आयज जे छोटेसे टायमिंग दिवन जो पळय जेन जीन हांगा म्हापसा गार्डनान जो पळय एक मोर्चा हाडलेलो हांव आयज हे फर्स्ट ऑफ ऑल गोवा पुलीस होम डिपार्टमेंटाचे आणि सरकाराचे निषेध करता. कारण जेन्ना तेंच्यांनी राहुल गांधीचो निषेध करपाक पेंचीम जेन्ना पळय रोड हाडयलो सगळो रोड ब्लॉक केलो पळय तेन्ना तांकां परमिशनां दिली जाल्यार हे जेन जी आमचे जे यूथ आसा पळय जो आपलो आवाज आपलो हक्क जो मागपाक जेन्ना पळय फुडें सरता पळय तेन्ना तांकां आयज लावड स्पिकर सुद्दां लावपाक तांकां परमिशन दिवंक ना म्हणून तांचो पयलीं ह्या सरकाराचो होम मिनिस्टराचो आनी ह्या सीएमाचो हांव निशेध करता. हांव थँक्स म्हणटा सगळ्या पेरंट्सांक की तेंचेर कसलो दबाव हाडिनासतना तांकां ह्या ग्रावंडार हांगा धाडले आनी फुडें सुद्दां तुमी धाडटले तांकां. कारण हांव सुद्दां एक बापूय आसा आनी जे पळय भुरग्यांक आयज कितें डिफिकल्टीज आसा जे इतके कश्ट करून आवय बापूय आपल्या हेका लोन काडून किंवा तेंचे आनी खंयचे कोणा कडल्यान मागोवन जे शिक्षण दिता पळय ते शिक्षण पुरे करपाक कशे त्रास जाता आवय बापाक पळय ते कोण आवय बापूय आसा पळय तांकांच खबर आसा. आनी आमच्या देशाचो जो पंतप्रधान जो आसा पळय तो बापूय न्हू कारण तो लग्न जावंक ना आनी ताका भुरगीं ना म्हणून हे सगळे दीस आयज हांगासर पळोवपाचे येयला हांगासर यंगस्टरांक. त्या खातीर आय थँकफूल फॉर ऑल द पेरंट्स. सो ऑल्सो जे इतके जे जेन्सी येयले हांगासर आसा पळय तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की संडे ऑन 26 इवनिंग फ्रॉम होली क्रॉस चर्च होली स्पिरीट चर्च टू लोहिया मैदानात जो कॅन्डल मार्च आसा पळय सगळ्यांनी नॉट ओन्ली जेन्सी ऑल ओव्हर गोंयचे सुद्दां लोक आनी तेंचे पेरंट जे आसा पळय तेंच्यांनी त्या मोर्चाक सहभागी जावन तेंचो हात बळकट करचो आनी ह्या धर्मेंद्र प्रधान जो आसा पळय ताका रेजिग्नेशन दिवपाक ताका आमी हाडटलेच हे 100%. इन्कलाब जिंदाबाद.